म्हटलें मायकलान सांगलें आमी सगळे भायले म्हणटा तो जेन्ना तूं आपयता तेन्ना तुका आमी जाय पडटा आनी आतां आमी भायले जाले हांव आसगांवकार जर जालो सुद्दां जाल्यार हांव शुगले कॉस्टिनी शुगलकार जाता पयलो कित्याक शुगले कॉस्टिन म्हाजी जावन आसा हेच्या पयलीं आमी शुगले कॉस्टिनचो हांव चंद्रकांत थोडे PA जाल्लो आनी सगळ्यांची हें केल्या सर्वीस केल्या ना म्हणिना पूण हो जर आतां इतलो सांगता ती बायल काय ती उलयत ना एक शब्द ना तिका खबरूच ना कितें आहा तें We file an FIR. Now the police normally do not take the FIR. According to the Supreme Court order, they have to take an FIR, but they do not take because they are in the hand and pockets of the person named before. See, a lot of things have happened where people have been fighting both in the court and this thing, even the noise pollution. I think Anjuna has experienced a fight. So I think we all have to get together, irrespective of which group or political party or religious group that we are, if you want to win this battle. This battle has to be fought on different fronts. One is legal, one is, if the people are united, there's nothing that can defeat us. If the people are not united, they're going to get defeated. Every elections, people get some money and they vote the same person who's destroying their village. Look at what has happened. We have to collect the documents, what he has, okay? ते एक झाले. सेकंड थिंग म्हटल्यार जे कोणाचे मोडल्या पळय तांकां फर्स्ट तांकां कॉन्फिडन्स हाडून तांकां कित्याक जेन्ना आमी जेन्ना तांकां परमिशन आसना तांकां आमकां कोणाक कॉल येयलो ते सेम राती की हो 12 दिसांचो काम करता म्हणून आनी तेजे स्टेटमेंट जालें की कॉपेन मोडून ना हें मोडून ना तें मोडून ना सो तें आमकां नाका बाकीचे XYZ ताका सांगलें तुजो वॉल मोडटा आनी आहा तसोच बांदता म्हणून मायकलो पण सांगलें ओके आनी मागीर म्हणलो ताका मोडलो बिडलो ताजो आनी आतां म्हणलो आपूण तो वॉल मारिना 1 मिटर भितर येता म्हणटा ताका सांगता तो 1 मिटर भितर तूं जर तो म्हाका 1 मिटर दिना जाल्यार आपूण 3 मिटर भितर येता आनी तुज्या घरा वयता वॉल बांदता म्हणून रोड एकदम हे करता म्हणटा सो दीस इज द दादागिरी ते एक कळ्ळें आमकां सो मेन फर्स्ट ऑफ ऑल आमी ते कोणाचे गेला पळय ते कॉन्फिडन्सान घेवया ते येता जाल्यार बरें गजाल आहा थोडे कळ्ळे आमकां वायट दिसता कित्याक जेन्ना आमी थंय झगडटले तेन्ना ते लोक फाटीं रावले आनी आमी फुडें म्हणून हो कारण की आमकां भायले म्हणपाक ओके सो जाता की तांकां कॉन्फिडन्स म्हणून ताका चान्स केलो ताका म्हणपाक जाल्यार भायले आमी भायले न्हू सो ताका आमी कितें करया तांकां जाता तितके कॉन्फिडन्सान घेवन ट्राय करया पळय जेन्ना म्हाका आतां एक्झाम्पल म्हाजेर कोणी एटॅक केलो जाल्यार हांव जेन्ना कंप्लेन करूंक वयता पुलिशनार आनी हांव आतां घरा कडेन आनी तुमी वयता म्हाजी कंप्लेंट फायल करपाक जातलें तें पॉसिबल आसा एक धाकटो 10 वर्साचो भुरगो सांगतलो की म्हाजेर जर म्हाका जर कंप्लेंट म्हाका मारलो एक्झाम्पल तुवें मारले म्हाका आनी हे लोक सगळे गेले म्हाजे खातीर कंप्लेंट करूंक इट वील बी होल्ड ना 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 सो आमी तांकां घेवया एक म्हटल्यार जे आतां सद्याक रिप्रेझेंट सिट्युएशन जाल्लें ना तें आनी आमी सगळे डॉक्युमेंट कलेक्ट करया एडवोकेट काडया आनी हायकोर्टाक वॉट एवर खंय वचूंक जाय थंय वचया दीस इज द सोल्युशन भाशणां दिवन फायदो ना तुमकां एक्सेप्ट करपाचें जाल्यार करा जाल्यार कांयच फायदो ना आनी हांगा कोण आनी फाल्यां हेजे लोक आहा हेंचे सगळ्यांचे फोटोज घे आमी सगळीं म्हाजी इवन म्हाजो बीन घे फाल्यां बॅकआउट जाल्यार आमकांच कळटलें की आमचे लोक त्या टायमार येता काय ना ते ओके दीस इज द मेन थिंग आहा जाल्यार फाल्यां कितें तें खबर आहा थंय आमी गेले झगडो एक्झाम्पल म्हणटा वागातोरचे सांगतो वागातोरचे कोणी प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केलो आमकां कॉल येयले बाबा हांव येयलो ते पांयां पड म्हणलें खरें हांव वचूंक ना थंय मायकोलो पळय थंय येयलो 80 to 60 to 40% 40-50 लोक आसले थंय ते त्यातले हाफ 30-40% पोळ येयलो 100%तले 60% पोळ येयलो 40% थंय उरले जाल्यार फाल्यां आमी थंय उबे रावना हाय सुप्रीम कोर्टान फाटले लोकूच जायो अंडरस्टँड न्हू सो कितें फायट घेता पळय न्हू ती बरें स्टँड घेवया आमी गांवा खातीरूच घेता फाल्यां नाका हे आमच्या लोकांचे कोणाचे गेलेले व्हडले रस्ते इज नॉट अ सोल्युशन गाडयो न्यू व्हेकल्स आर गेटिंग मॅन्युफॅक्चर्ड डे बाय डे सो व्हडले रस्ते कितलो तो वील ईज द ट्रॅफिक कंजेशन पण ते ट्रॅफिक कंजेशन जातलेंच आफ्टर सम टायम आफ्टर थोड्या म्हयन्यांनी सो हाचेर सोल्युशन आमी काडपाक जाय की वॉट वेदर वी आर हॅपी विथ स्मॉल रोड्स ऑर बीग रोड्स सो थंयसर पासून शोले पासून त्याच लोकांक सांगलेलें व्हडले रस्ते मेळटले तुमकां ट्रॅफिक कंजेशन जावचें ना देर वील बी नो ट्रॅफिक कंजेशन सो पीपल वर कॅरीड अवे विथ ऑल फॉल्स एश्युरन्सीस आनी ही हॅड स्टार्टेड कटिंग big trees and still people are quiet. So on the first day हे सगळे आफ्टर आय थिंक आफ्टर अबाउट 8 days ताचें काम करून जालें पण आफ्टर अबाउट 8 days I and other 3-4 of us we started we got active आमी चौगूच जाण first day we had a candle light and same day candle light protest and same day we approached a high court lawyer Goa Foundation in fact थंयसर आमकां because the trees were cut Goa Foundation agree जाल्लें आमकां to help us
Now also we have lot of, as Ranjit was saying, now also we have lot of High Court lawyers. In due course of time, lots of lawyers have, High Court lawyers have got acquainted with us. आमची ओळख जाल्ली हा आनी प्रेझेंटली जो रंजितान सांगला रिओ केसूय आमी हायकोर्टान झगडटा विथ हायकोर्ट एडवोकेट. सो गरज हा हायकोर्ट एडवोकेटाक घेवन हें कितें चलता पळय ताचेर स्टे हाडपाक. You all must put written complaints immediately. You all must not allow it to happen. Because we are living in a democracy, government should listen to the people, not what it wants to do. So आम्ही बंद करूंक जाय एडवान्स. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आम्ही अजून पासून टुमोरो आमकां थ्रेटन पासून केल्लें हा. Another point which I want to tell, Owen is also here. Last Sunday, Owen, we were arguing with Delal Lobo and Michael Lobo, and we felt very hurt when she accused us. जजमेंट कोणाने घेतला वो इम्पॉर्टंट वो किती फला मागून घेता जजमेंट को आम्ही म्हणून हायकोर्टाची ऑर्डर. This meeting was called today because we saw whatever problem was happening in Anjuna yesterday or 2 days back. Demolishing is going on unnecessarily. Unnecessary road widening is going on. But without any work order, nothing, the work is being done. And it's being very, very destructive. We don't want the same thing to happen in Asagam. So for this reason, we have called for a meeting of all the villagers to take a decision what is to be done, how to go about it. So now we are forming a committee and we want to proceed further to see what and the way we can stop it. Because whatever is happening is not being done illegally, not being done legally. It has to be done legally. Whatever you have to have some work order or something to do. The JCB is working without any work permit. And I have a feeling that the JCB that is being used for this is the one which is used for widening, not used for underground cabling. The same JCB is being used for this work, which is wrong. We should use a separate JCB for doing this work, not the JCB which is used for underground cabling. And recently we have noticed also that there is no number plate on the JCB. So this thing should be done. The road which is being widened illegally. There should be some notice, no? Some notice should come. Where is the notice? There is no notice, nothing. People should be informed. The panchayat should take action. Should take everything. Panchayat should be there. Where is the panchayat? I am staying very close by. My compound wall, they are saying, is coming in the road, on the way. But this is an ancestral house. Before the road came, the compound wall was there. It was built in 1938. In 1938, the compound wall was built along with the house. This road came after 1974-75. When I came to Goa in 1971, this was a mud road, not even a proper road. And now they want to widen the road. Every year they keep on widening. They're making it into MDR. Other road has been made an MDR from Sholim, Anjuna, Arpora going to Panjim. That is MDR. That has been agreed. This one also they have made an MDR, which was rejected because Sholim cannot be widened. Not Sholim, Kolim cannot be widened. You start widening Kolim first, no? Then you do this, widen this road. Because this road is coming from Mapsa, Kolim, Asagam College and Asagam. They should widen the road first, no? Widen Kolim, tell him to start widening from Kolim, then come decide. So the work which is going on is, it's forcibly he is doing. He is doing it on force. He is saying he is doing it under CSR. Under CSR is corporate social responsibility. Corporate social responsibility, they are supposed to spend 2% of their profits. So that's what he said when I was in Anjuna yesterday, or 2 days back. We will not keep quiet, we will take him to court. We will go to court. We are already forming a committee, we will take him to court. We will go to court. Because we cannot keep quiet. It will cost us a lot of money. He's got plenty of money to waste. But we will not keep quiet. प्रॉब्लेम तो येवन लोकांक विचारी नासतना दुर्गा मोडटा. मायकल
मायकल इंटरफियर जाता आमचे विलेजी बी कॉन्स्टिट्युएन्सी ताचे बायलेची ताच्यान इंटरफियर जावंक जायना आनी ताच्यान मोडूंक जायना लोकांची दुर्गा और कितें मोडटा तें मोडूंक जायना परमिशन वर्क ऑर्डर दाखोवंक जाय ताणें न्हय तो वर्क ऑर्डर घेनासतना तो म्हणटा आपणाच्यान मोडूंक जाता ताका लोकांनी विचारलें तूं कशें मोडटाय तो सांगता आपणाच्यान मोडूं येता पूण ताका रायट ना त्या पासून आमी सगळीं हांगा एकठांय जाल्यार प्रोटेस्ट करपाक की ताच्यान आतलाय नजो आमच्या गांवांक म्हणून तो होल एंड सोल न्हय ताका आमी निवडून हाडूंक ना ताचे बायलेक निवडून हाडल्या डेव्हलपमेंट रस्ते मोडून लोकांची दुर्गा मोडून डेव्हलपमेंट जायना डेव्हलपमेंट म्हणल्यार तें दुसरें हें डेव्हलपमेंट न्हय म्हणून आमी हाचेर निशेध मारता की ताणें हांगा इंटरफियर जावचें न्हय मागीर आमी लॉ आमच्या हातान घेतले लास्ट आमी कोर्ट केस फायल करतले कोर्टान जो आमी शिवोली केल्या आमी शिवोली तो तोहेंच करतालो झाडां कातरलेली रस्तो लोकांची दुर्गा मोडलेली तो हें बी तो हांगाच करूंक सोदता पूण आमी ताचेर एगेन्स्ट त्या पासून आमी ताका वॉर्निंग ताका दिलां की तूं आनी भितर सोदचो न्हय म्हणून काम स्टार्ट जाल्लें आसा आनी तेच लोकांची चूक हांवें विचारलें कितल्या जाण तुमी ताका कशें एलाव केलें 3 दीस काम करपाक तुमी एलाव कशें केलें आं थोडो लोक ताच्या बॉल्सान आहात ताणें हांव नको कितें पळय तें पूण लोकांच्यान प्रोटेस्ट करूंक जालें पयल्याच दिसांतान की आमी तुका एलाव करिना म्हणून भितर सरपाक पूण आमी आसागांव ताका भितर सरोंक दिवचें ना आसागांवान आतां तर काम आतां स्टार्ट जाल्लें आसा ऑलमोस्ट सुरवात जाली आसा स्टॉप करतले तुमी आमी स्टॉप करतले 100% आमचे आमी मायट दाखयतले ताका आमी आसागांवकार आमी केलेलें आहा न्हय आमी कितें केलां तें हांगासर आमी करूंक ना पूण बिल्डरांनी केलां आनी तें थ्रू द पंचायत वर्क ऑर्डर दाखयना म्हणून आनी तो बेश्टे ऑर्डर नासता तर कशें रोड वायडन करूं येता म्हाका सांगात तुमी वर्क ऑर्डर जाय न्हय कितें करतलो जाल्यार ऑर्डर जाय ऑर्डर नासतना तो कशें रोड वायडन करतलो आनी दुसरें म्हणल्यार ताका परमिशन घेनासतना घर मोडूंक जायना कोणाचें दुरीग मोडूंक जायना इट्स अ ट्रेस्पस you can be taken we are going to take him to court that is definite as we have taken him Siolim we are going to take him in court that we are not going to leave वर्क ऑर्डर ना तेजे कडेन कितें दाखयतलो वर्क ऑर्डर ना म्हणून तो खाली दाखोवंक सोदता आपल्याची दादागिरी will not help we are not elected you all to do all this destruction we have elected you all to take care of the villages not to destroy this is a heritage whatever's left so you cannot destroy so strong oppose I mean we are definitely opposing now see the crowd that has gathered today so this shows that we are opposing tooth and nail we will not accept all this nonsense maybe other villages have accepted but we will not accept